नाल्ल हें श्रीफळ गोंयकारपणाचें पवित्र चिन्न. नाल्ल हो गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो चिन्न कायम उरतलो आनी हालींच गोवा फॉरवर्ड पक्षान प्रवेश घेतिल्लो ट्राजानो डिमेलो पक्षाचो म्हणयारो आसतलो म्हूण टीसीपी मंत्री विजय सरदेसाय उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर पर्वरीच्यान गौतम शिरोडकार. नाल्ल म्हणटा तो आमी हिंदू लोक श्रीफळ म्हणटात, क्रिस्तांव लोक आमची जी स्वीट करतात क्रिसमसाक तो नाल्लाची करतात, मुसलमान नाल्ल वापरतात आपली बिरयानी. हो जो नाल्ल आहा म्हाका दिसता एक पवित्र सिंबॉल गोंयचो, गोंयकारपणाचो. हो गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो सिंबॉल कन्फर्म जाला. हाजे खातीर हांव म्हाका खोश भोगता आनी म्हाका खात्री आहा की हो नाल्ल आमी घेवन सगळे गोंयकारां कडेन पावयतले फुडें येता येणाऱ्या काळांत. आनीक नाल्ल म्हणटा तो हो गोंयचो फुडाराचो सिंबॉल जातलो. माड जो नाल्ल दिता हो माड म्हणटा तो आमी स्टेट ट्री करतले हें आमी उतर दितलें गोंयचे जनतेक. आनी ह्याच सेशनान माड हो स्टेट ट्री जातलो ही म्हाका खात्री आहा. म्हणटकर गोवा फॉरवर्ड पार्टी हो गोंयच्या लोकांचो आवाज असो म्हणून वळखताले. आज गोंयच्या लोकांचो आवाज सरकारांत जर आसा जाल्यार गोवा फॉरवर्ड पार्टी आहा. आनी म्हाका खात्री आहा की गोवा फॉरवर्ड पार्टी ही गोंयचो फुडार आसतलो आनी गोंयकाराचो फुडार आसतलो. आनी गोंय गोंयकार गोंयकारपण राखपा खातीर आमी सदांच कमिटेड आसतले आनी आमी आमचें उतर राखतले. आमी जॉयन जाला, आमकां एक फूल टायम स्पोक्समॅन जाय आसलो, सो आमी ताका एक चीफ स्पोक्समॅन म्हणून एपॉयंट केल्लो आहा. कित्याक आमचे दुसरे स्पोक्समॅनाक दुसऱ्यो रिस्पोन्सिबिलिटी आहात. सो ट्राजन डिमेलोक आमी एक फूल एक चीफ स्पोक्समॅन म्हणून एपॉयंट केल्लो आहा. आनी आमी आतां रोखडेच आमची पॉलिटिकल अफेर्स कमिटी वाडयतले आनीक सेशन जातकच आमी पार्टी स्प्रेड करतले.